जेणा केन्ना आमकां फुल्ली जेन्ना आमचो पावसाचो सिजन आसलो तेन्ना कोणाची इमर्जन्सी जाता तेन्ना आमकां खूब त्रास जाय आनी आमी भिजत सगळे आमचे हे करी कशें कशें करी ते सराक आमी मांडले सरान आमी येवन विजीट केली आनी समजत असो सपोर्ट तेंचो आमकां फुल्ली हा आनी येणाऱ्या हेका विधानसभेक आमी ताका फुल्ली सपोर्ट करून विन करतले. तळण गांवान आसा हांगा हे मशानभुमीचे भाईन आमकां काम करून दिल्लेलें आसा. एक नंबर काम जाल्लेलें आसा कित्याक खूब वर्सां जालीं आमकां त्रास जाताले पावसान आमकां इतले त्रास जाताले की हांगासर आमकां अक्षरशः उजो पेटानासलो हांगा. ते भाईन हांगा आमकां शेड स्व खर्चान आपल्या घालून दिली आनी आमच्या हांगा आतां काम हे बरें जाल्लेलें आसा. ताका लागून भाईक हांव धन्यवाद म्हणटा आनी येता त्या इलेक्शनाक आमी भाईक फूल स्विंग सपोर्ट दितले आनी भरघोस अशें मतांनी विजय करतले हे आमचे सगळ्यांचे हे आमी धन्यवाद. तर ही स्मशानभूमी आयज कारण तांकां गरज आसली जे आयज आमी म्हणटा जेन्ना मनीस मेलो काय ताका सुखाशी वयतलो जाल्यार ही स्मशानभूमी सगळ्यांच्या गांवांनी अशी आसची म्हणून म्हाजो एक विचार पयलींच आसलेलो जे आयज हांव सदांच पळयतालो जे आयज पेडण्या गांवान पयलीं झगडी जाताली कोणाच्या खंयसरूच व्हरून ते अशे जळयताले आनी ते खुबशे एका त्या गांवांतले हितून वाद जातालो कितें हांगा हाडचें न्हू आनी खंयसर व्हरचें अशें करून पेडण्यान हो खूब वाद आसलो. ताका लागून खुबशे कडेन हांवें स्मशानभूमी बांदलेली आहा. हे आयज म्हाज्या स्वताच्या खर्चान हांवें ही स्मशानभूमी तांकां सांगून जेन्ना ते येयले म्हाजे कडेन कित्याक आमकां आयज खऱ्यांनीच गरज आहा. इतलीं वर्सां जालीं आमी खूब कडेन गेले जाल्यार कोणीच आमचें काम करून दिवंक ना. ताका त्या उतराक तांकां हांवें सांगलें तें काम सोमतें तुमी चालू करात आनी जे कितें खर्च आहा तो हांव करून दिता म्हणून. ताका लागून हे अशें जे पेडण्यान खंयसरूच असो वाद आसचो ना जे आयज स्मशानभूमी आयज आमचे खुबशे कडेन हांवें ते बांदून दिल्ले आसा. आयज धारगळी म्हणनाका धारगळी बी लोकांचे खूब अशे हे जाताले. म्हाज्या स्वता बापायक हांवें जेन्ना हें केल्लो जेन्ना बापूय म्हाजो मेल्लो त्या टायमार म्हाका दिसता खंयसर व्हरपाक आमकां हें जाल्लें आनी ताका स्मशानभूमी अशी नासली पेडण्यान आमच्या धारगळेन. ताका लागून हांव जेन्ना ताका हें केलो त्या मरण मागीर हें जालें काय हांवें सोमतीच थंयसर ही स्मशानभूमी एज फास्ट काम करून घेतलेलें आहा. आयज धारगळे पासून आयज स्मशानभूमी आहा अशें वयता त्या जाग्यार हांगासर स्मशानभूमी आहा. लोकांचो आतां खंयसरूच वाद जायना. ताका लागून आयज हे जे पळय आहा तें काम हांव फर्स्ट प्रायोरिटीचेर करून दितलो. हेज्या फुडें आनी कोणायकू कितें खंयसर प्रॉब्लम आहा जाल्यार तेंच्यांनी येवन सांगचें आनी फर्स्ट प्रायोरिटीचेर हें काम जातलें. अशेंच म्हाजें काम आसतलें जे आयज तळण गांवान अशें लोकांनी ऑलरेडी सांगलेलें आहा. तांकां लागून हांव सदांच फुडें आसता. जे तेंची कितें कामां आसता थंयसर तेंची कामां एज फास्ट हांव करून दिता आनी हेज्याय फुडें हांव तांकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दितलो. इतलेंच सांगता म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपयता. नाल्यार असो घेता थँक्यू. एकूच मिनिट ಏರಿಯಲ್ಲ त्रास जाता एकच